सुरवेळा सगळ्यांक सर्वांक नमस्कार करून आमगेले त्या पयचे रांदप थंय सोडून आता जेवणा रांदप एक सांगूया म्हणून ते जेवणा रांदप म्हळ्यार गसलं ते गसलत मस्ताची करतात ती घोसाळ्या गसलत तर चिकेची बारीक प्रीत सगळ्यांक घोसाळ तर नाही असल्या रे ताका एक गसले ते मसाले घालून जेवचे एक आमगेलान तसो ती रेसिपी विंगविंगड नमुने रांदे काय घालून गसलत करूं येता आमगेले वर्षीक ते आमी सांगचे ते आतां सांगून सोडटा मग घे भाजी धाडटनी घोसाळें जावका तें मायन सांगिल्लें जाल्यार आमी आतां जेवणाक आमगेले नित्य रांदपाक करचे घोसाळ्यार आसले सांगता ती तशी तर रांदेकायेक तुमी हो मसालो खंयच्याकय घाली येता आयज आमी घोसाळे मसालो घोसाळ्यांनी बटाट घालून घासले ते मसालो टाकले गसलेत ते म्हणून सांगून कसलेत नाव गसलेत म्हणून कसाला म्हणून ना आता सुक्की म्हणची कसाल्याक बद्दल म्हणची कसाल्याक तशी व्हेरायटी आसा गसले तर रांदे आमके घालका म्हण आसा आता मस्त तर रांदे काय गसलत कोरी येता तांतू घोसाळे मग्ग्याचे आनी सगळे फेमस बाकी रांदे काय तितलं लायक जायना त्या देखून गसलेत म्हळ्यार कुडले ती रांदे काय आनी ते सामान घालका तेन्ना गसलत म्हणटात आता आमी सॉंग सुक्के म्हणटना तुमकां कुडले कळत ना तस कसं करता म्हणून तशींची हे गसलेत म्हळ्यार कुडले कसं कसं घालता कसं कसं करता म्हणून करता ते रेसिपी हांव दिता ते खंयची रांदे काय कोरयेत म्हणून आसता सगळ्यांक गोत सर तें केलें जालें गसले त्याचे कसं सामान घालका म्हणून आमी हांगा दवरला तें घालता ती सुरवे रांदे काय तरणे देवका हें आनी हात शिनली मागीर तळणाक घालून पळोवका एक एका घोसाळें कवड येता त्या देखून कवड आसल्यार उडोवका आनी गोड आसल्यार आमी रांदे घाली येता तरणी जावका तर नंतर एक बटाट अशींची परंबळा घालची विना घालूं का म्हणून कांय ना आमी घाल्यार एक नमुने परंबळ चेंज जाता ते देखून सान सान कातलो करून घालची ताजेर परंबळा तर नंतर ताका मासूल नारळ सम पडका ताका मासलाक हें मासो चिक्की पातळ करू असं सुकी नाही ते देखून सम नारळ पडका आनी तीक नाही हे सुरबूस रांदले गजबजा वरेनी सकट पळय सुरबूस रांदले ते देखून हांवें 4 घाल्या म्हणलें एकल्याकडे एक सान घाल्ली आमगे तेंची केची जी बेलागची असेल रांदले जावं ताजे नंतर चिंचांबर मीच सांगून देखून चटणी गेले वरी थोडे गसले त्या घाल्या पावता एक चिंचर आहेत व्हड एक चिंचर आहेत घाल्यार पुरो एक आमशी जाता कडे ताका मसालो वाटून जाता काडटाना नय वाटूका आनी हें सामान भाजून घालका ताका सुरवे घालची कोथंबरी तर नंतर मेथी तर नंतर उडदा दाळी तर नंतर मेथी हे 3 बघ आता दाखयता आता आमगेले अर्धवड्यास मसालो ना आमी करचो आनी 2 घोसाळे पुरा घालता की ना की हांव शिजून वतना पळयता हें कडेरी हक्का कोथंबरी आमी केन्नाय सुक्याक आनी घाल्यावरी अशी दाखयता चिकी कोथंबरी चिक्की चड जाल्यार परमळ जाता पळय आतां हें कितलें अन्न चमच्यान 2 चमचे 2 चमचे कडे उडदा दाळी तशी सवा पडल्यार उडदा दाळी परमळ लायक येता ते मागीर तितलें हेंची सादारण कोथंबरीनी उडदा दाळी 1 लाख घाली येता कांय जायना ताजे नंतर मेथी मात्र उणें घालका परंबळा मात्र ते गसले ते मात्र घालचे सुके घालना तेमी घाल्यार कांय जायना लायक जाता ते देखून पळय 4 मेथी परंबळा मात्र घालका इतली मेथी न्हू तितली कोड जात न्हू चड घाल्यार ते देखून मेथी घालची उणें हें जालें आमगेलें आता हें आमी तेल घालून भाजूचें आसता मिरसांग भाजूचें आसता तर नंतर हें न्हय जात तरी हें घालून चिकेची खरं आसतना काडचें त्या देखून हांव ग्रायंडरार वांटून दाखयता घालचें न्ही कशी म्हणून इतल सकट आज मस्त ओणी जाय ना उपमा ग्राइंडर घालच्या का ना सोय पडत ना मस्त ती सोय पडल्यार ग्रायंडरार लायक जाता अर्धवळ सोयी पडल्यार जाता जाता ताका म्हळ्यार बुड्डून रसांत येवका ते वयरी आमगेली घशी मसला वरीची सगळ्याची चिक्की दाट मस्त पातळ नाही आमी हें करतात तिंगळावर कोदेलं गिदेलं सगळं तसलें पातळ जावपा म्हणना ताच्या चिक्की दाट ते तोंड्या लावच्या मात्र दाळी काय करता ती आज आमगेले रांदप हेंची अशी म्हाका रांदपा मध्य न्हू आतां रेसिपी दिवू का म्हणून बसला ते देखून तुमगेले खातीर दिता हांव आमी सोय कांतोय तितून जावका म्हणून सोय कांतून दाखयता बापमा आता खरवड घाली घाली येता जाल्यार नाका पुरो आमकां सोय धवी सोय घाल्यार लायक इतल पूर्ण पुरो ओके बापमा सो आता नेक्स्ट स्टेप
नेक्स्ट स्टेप आम्ही आता मिरसांग भाजू का हां आणि सगळं सामान भाजून घेऊ का हां त्यानंतर आम्ही वाटू का नाही असं फर्स्ट मिरसांग ना मिरसांग वय थोडी नारळाला तेल घाला हांवें हम्म. भाजूच्या का कडे देंट काढलं झालं आता आम्ही हें घालता हां सामान तांदूळ घालायचं जालें आणि थोडे तेल घाल का हम्म. बुड्ड थंय घाल का म्हणा भाजू ते मात्र घाल्या पुरो हम्म. तुम्ही वापस लावया हम्म. आणि गोल्डन ब्राऊन जाऊ तशी हें तरी भाजू का हम्म. काळन जावच्या नज करपूच्या नज हम्म. हळदुवें जाऊ का तिन्ही ओटू घाली येतं विंग विंगड भाजू का म्हणून ना आणि साण्या उजार कर का हडोडू कर नाका ती वग्गी करपाता होना हद भाजता गेल्यार ती परमळ जाता करपना अशी तुमकां हळदुवें मेळटा हळदून जायत आयलें आतांची की तुमी जाग्रतेर म्हणा व्हरका आनी काडची केन्ना म्हणून आनी तूं धवल्यान सोडल्यार गेलो जाल्यार करपाता ताजे बदलाक एक प्लेटार आमी कुडले जाल्ले कुडले रकोन घेतल्यार ही चांग जाता पळय आतां जालें हांव काडटां परमळयलें नवें ते देखून जालें म्हणत तूं अशें करून करून तोगो घालचें आतां करपानी ना कसलें अशें काळें जावचें सोडून चिकचिकी जावचें हें जालें नवें तशें सोडूनच जाल्यार काळें जावचें जाल्यार स्टेजार येवं का स्लाइटली ब्राऊन जाऊ जावं का त्यातनं परमळ जाता एक पंच चड उणें जाल्यार कांय जायना उडोका म्हण ना ओके बाप्पा सो आता ह्या चिके कूल जाल्लं बय तें आसा तेंची आमी आतां हें वांटूंक घालचें मुख्य आतां सुरवेक देंट काडका देंट काणा शिजोवंक घालनाका नाका गोतलो ना तेलें देंट काडका मिरसांगेचो आतां मिरसांग सोयेनी चिंचाम घाल्यार मसालो जाता हांगा राखू का म्हण ना मिक्सीवर कुडले कुडले तांकां जितले वाटिता आमी शिंदुया ते जवळ तांकां साण्या आनी थोडे उदक घालता न्हय जवळच्याक मस्त उदक घालूनच जाय ग्रायंडरार चड उदक जाल्यार वांटूंक जायना थोडे उदक घालता आनी हिंका आतां राखूका सगळं फाईन जातं पळय फाईन जाता लायट जाता तरणे असं देखून हें घाली येता न्ही अशी साल काडका ताजी घोसाळ्या शीर काडची म्हणटा आतां शिराच्या जाल्यार चटणी करूयात तुमी हांव रेसिपी दिल्या आमी सुरवेक कुडक तोंडाक घालका कोड येता ना लायट असो त्या देखून अशी शिंदू का अर्द कावच्याक फोड मेळका न्हू आमकां त्या देखून चिके व्हड पळय कुकर येतल्यावर हे सगळेच एक घालचे की एक कलकी जाय जाल्यार आनी थोडे घाला जर का आमकां जेवच्या न्हू खाता न्हू फोडी जाय पळोवन घालता हांव अशी कुडकी कर नासल्यार ती नार साल काडूंक कशें जाता ते देखून कुडके कुडके करून घेवका कडे हय कडे उदक घाल्या मस्त जाल्यार कशें जाता ताका न्हय वांटोवच्या का पळय गदड्या म्हाका जागृत जावं का ताका न्हय जावं अशी कशाला कट करतो बाप्पा विंगड स्टाईल कट करतो आम्ही कट करचे शिंची त्यामुळे पोडी खावच्या मेळटा म्हणून विंगड काळ दीक गायनांनी शिनल्यार चंद दिसना पळय अशें करून आनी सुकल्यार रे उपकर येता घालना ते आमी चड जावन कसो अशी शिंदू का ताजे फोटो खावच्या मेळटा पळय सेमी सर्कल पळय तशें जाल्यार रे आमकां पोडी खावचे आनी लायक जाता सगळ्याक अशी शिंचे उपकर एक कांदे गजबज्याक पुरो साल काडू का साल आणि बारीक उण दिसतो शिजली मागीर आनी घेवन जाता उद्दानी सोडता वय आनी एक अर्द घालता हे तरणे आसा पळय लायक असं हे अर्द घालता हांव ताका हें कांदो का कांय ना तांतो
झालं की बाय इथलं पुरा आमकां उकडे जाऊन दवरया आनी आमी आज चटणी करता चटणी ना करतात ना गिरा चटणी म्हणून घोसाळ्या गिरा चटणी म्हळ्यार बारीक रायक जाता वय ॲक्च्युली इट्स व्हेरी व्हेरी टेस्टी लसूण आणि सकट घालून घाल ना ती हें घालचे जिरे जीर हां हां बट जीर घालणार रे लसणा म्हणजे एक नंबर पण टेस्ट पडता वय तें दाखयला आमी ऑलरेडी रेसिपी खावन येवन पळयला तुका विसर नाशा पुरो ना बट क्लिअरली दिस इज व्हेरी नाईस वय लायक जाता आनी मेडिसिनल व्हॅल्यू असं म्हणटा ती चालली तूं उडोच्यान म्हणून केन्नाय करना ती जाल्यार अप्रुपायन करून केल्यार चांग म्हळ्यार मासो जायत आयलो तेजो ते आमी चिच्चे दवरया हें आनी कितें आस थोड्याची न्हय जाता लायक जावन हे कितले घालचे हे कडेरी आमी हें काडटा म्हणून तन घालचें हां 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 तें उदक घालता थोडे पळोवन घालका केन्नाय मागीर मस्त हें जाल्यार तें ग्राइंड ग्राइंड जायना तें धुवया तुजो टोप रेडी करुया गॅसार दवरून गॅस लाय ती रंध्याकाय आमी दोन पण धुवया चालली कशाने लागून असणार आणि वस्तू का ना देखून दोन कमी कंद करून धुवया चाली कळल्यारीची येडे 80 सकड असले धुडी कुठं बसना या उदकांना तू शिच्या घाल्या पण आता कुठं घाल ना उदक धव येईल पण ताका एक केन्नाय 3 पण धुवची रांदे चांगी क्लियर जाता म्हणून तातूंत असल्यार चोगरी जाणार ताजी धूळ एन्नी वचून सुरव्या उदकान धूळ आसता दोन्ही उदकान थोडी आसता तिन्ही उदकान क्लीन आसता आता शिच्या घाल्या we'll let this come to a boil and then we'll add it okay कणिके वेळ असो वय तें जावं ताजें तितलें न्हय जाल्यार तितलें लायक तें हां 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 अर्जंट ना तूं हें शिजतन तें तयार जाता ओके आमगेलें कामय जाता मसालोय जाता रगड्यारय आनीक लायक जाता नाईस बॉइलिंग मल्टीटास्किंग पॉयंट आयलें उदक आनी घाली येता तक उदक दवरता चड उदक दवरना मासोल घालून तर मासोल पातळ जाता त्या देखून फोडी तक उदक म्हणजे आलोचन करून दवरता आमगेले फोडी फोडून उदक दवरता मस्त उदक इतलें दवरलें तें वेस्ट कडेन पिवका जाता आमी विटामिनस म्हणून त्या देखून हें शिची तितलें दवरचें चिकी चड आसल्यार कडेन मासोल घालून दाट जायना अशें पातळ जाय म्हळ्यार कश्ट जाता म्हणून त्या देखून पळोवन उदक पळोवन दवरा हें 5-10 मिनिट भितर शिजता बसवाय न्हय ताका धांकुया कतकत येतना आतां एकटो आमकां जाय जाल्यार तितलें न्हय जालें की म्हण पळोवया पळय कर आसनाचें गे थोडे कर हय तें आनी थोडे 5 मिनिट वाटूया कडेन सामान घालचो सान आतां उणें आसना त्या देखून चिके ताका वचून दिल्यार ते वगी करता ग्राइंडर मसलाचे कसं म्हळ्यार आमी चिक्की खर म्हणून काडल्यारीची रांदे हे वचून ते पुरो नय जाता म्हळ्यार ते ग्राइंड जावन आसता बट शिजतन तें सकळ विंगड वचून नय जाता ते देखून कांय भंय ना ओ सॉरी बटाट घालो ना पळय ओ करेक्ट पील करूया बटाटो हे बटाट नॉर्मली केतना घालता ताजोटूची ताजोटू घालता हय विसरलं म्हाका ते देखून कसं की विसरल्यावर जालें म्हणून पळयता न्हू बटाट घालनी घाल नाटल्यार घोसाळे ओटू बटाट घाल बटाटानी वय 5 मिनिट शिजोवता 5 मिनिट न्हय 10 मिनिट पुणी शिजोवका हें आतां कातलां करून घालका ती पातळ पातळ तें ताजोटू शिजते बटाट भयंकर वगी शिजता न्हय आतां धुवन घेवया सारकी मातशी भायर घातल्या वता आनी बटाट घालची कसं जाल्यार म्हळ्यार कातलां करूंक लायक जाता ते अशी हें शिजता ताजोटूची ओ नाईस हय लायक रुची जाता हय रुची जाता कडेन खावच्याक मस्त घालूनच रुची जाता म्हणून घोसाळ्या परंबळ वता पक्कने नातल्यार घाल नातल्यार जाता हें आतां भितरी कांय गलीज ना आशिल्लें बायल सायल काडल्यार दुल्ला न्हय एक उदक काडल्यार पुरो
we were supposed to add the potatoes along with the gosala, but now we're doing this approximately 5 minutes after. काय करूया आता आमी सामान घालया पळय न्हय जालें आता पडटन आमकां विंगड तावळच्या पयशे कर म्हूण दिसता पुरो कर न्हय हे ग्रायंडरांतल्यान जावचें ते देखून हें करता Light fine झालं. वय फायन जाला आनी रांदे हें पडटा आनी काय फायन जाता आता हो सामान घालचो पुरा एक कपंत घालचें उडदा घालणें तें मिठा पुरो आता आमी काडटरा बुका 2 मिनिट लागता परमुळत पण Oh, very nice. तो परमुळला शब्द राबले पुढले का? वाटून जाल्लें म्हणटा न्हू ते तेन्ना Okay, so मला त्या फाईन पेस्ट करतो म्हणून जस्ट एक वय जास्त घालत आहे परमुळत हां आणि ते कुडके असल्यार इला एक रुची जाता होय नाही जावचें ना बोड जाता शब्द साधारण उण जालें ना उडदा दाळी जाल्यार काटा काटा जायना ना आतां जाल्ली म्हणून ते ओके तितलें पुरो मस्त कांदो शिजोवका म्हणना आतां ऑफ करता पळय काम जाता मसालो जालो ग्रायंडर असल्यार एक नमुने पुरा काम करता राबचें जाता आतां आमी हें काडया मासोल हें शिजून रेडी आशिल्ली जाल्यार मासोल तांतू काडया तशिल्लें आतां नाका आमी अशीं काडया आनी कांय जाणां पुरा काडचें तांदूळ पण मीठ जर कितलो जण जाला पळय मासो व्हेरी नाईस पेस्ट ना नाही रांदे हें घाल्यार आनी का लायक नाही जाता बट व्हेरी नाईस स्मेल ना वय वय सो त्या ओडीदू आणि उडदा कोथिंबीर दाळी कोथंबरी पर म्हणलं लायक तुका न्हय मेथी एक म्हणता वाघ म्हणतो ना आम्ही वय वाघ पयर केलेलो पळय सेम असून सेम मसालो न्ही ताका चिक्की कोथंबरी भाजून मात्र घालची हे मेथी न्ही ना वय सुकी जाल्यार उडीद कोथंबरी सगळी जाल्यार मेथी कोथंबरी वय सुके आणि सगळे वय सुके न्ही सगळे तें कळनास का केलो जेन्ना पाप कडेन तांकां कळना हें कसं हें सुके न्ही सगळे दोनीक एकल कसं म्हणून जाल्यार ही सगळी म्हळ्यार मेथी कोथंबरी सुकी म्हळ्यार उडीद कोथंबरी म्हळ्यार डायरेक्ट घालया म्हणलें की तें कसं जालें पळय धवल घालून चाळी पोडी Okay, so Bapma is saying this is almost done. We like soft झालं मीठ घाल का ताका हां आयले हां. शिजोवते दळसर हां हें काण येता आतां आमी धुवन काडया आमकां रोस उद्दा जावका जाल्यार तें फोडीन तो उद्दा आसना मस्त काडची नाका extracting maximum flavor now. वय आं तुका फ्लेवर म्हळ्यार प्रीत ना And this smells too good. वय वय तिका खाताना ही रांदे जागस ना भयंकर तीक खाताना आसना चेपी रांदे म्हणटात मला म्हाका obvious आसा. हय, तुका आसा. You've done this before, so I can हय. clearly tell what it will taste like. So, yeah. आमगे रांदप आमगे तें पूण एक मिरसांग 2 मिरसांग चड आसत आमची गेल रांदप तिखसाणी ना न्हय चड जावन आतां तूं मस्त उणी केलां फूड आशिल्लें आतां चांग आनी वायट म्हूण पळोव न्हू मस्त उणी करून चिरडू हांगा तीख दिवचें ना म्हूण दिना आमी खाता ती इतलो दाखयल्यार पुरो हे कडेन दवरता Okay, मीठ कितलें घालचें पप्पा? ना रुची कितलें घालता तितलें Okay. कांदे एक कितलें घालता तितलें Approximately. हां घाल तितलें नाक कितकी पळोवन घालया वय म्हाका चिक्के बेगीन जाता पुरगी? हां पुरो तें पोडी लागता न्हय हां. कडे रोस आकडे जाल्यार घाल्यास Okay. मीठ शिजूका? मीठ शिजूका वय मिठा ಒಟ್ಟು ರಂದೆಕಾಯಿ शिदका ती ರಂದೆಕಾಯಿ आमकां खावच्या लायक जाता पळय उदक मस्त ताटली न्हय आनी आतां आमगेलो मसालो घाल्यार हदा जाता घालचें की मसालो? आतां ना वेळ आसा मीठ लागना अशें घालूनच आतां आमी फण्णां तयार करुया रांदय जातना तेल एक 2 चमचे घालना मस्त तेल घालका म्हणून हाका तरी रांदेकाय न्हय तें देखून उणें करबे सॉस म्हाका मस्त तेल नाका गोट येता ओट म्हणटा गोट येता म्हणजे तेल येता तळणान ते ताळ्यान पळय एक नमुने गोट तेल आयल्यावर जाता चड गेल्यार ताळें येता ओ ताका घोट म्हणटा तेल्ला घोट येता म्हण तेल्ला तेल वयर येता गोटूक म्हळ्यार गुतच न्हू एक गोट उदक पिरे म्हणटा पळय गोटूक तशी एक तेल्ला घोट येता ताजे बदला उदका गोटा बदलाक तेन्ना एक नमून जाता अशें जाता
आता सासम घालता हांव Okay. आता सांज व्हड चमच्यान अर्द चमचे तितलें पुरो Right. आनी करबेव. So this has been cooking for approximately 10 to 15 minutes, no, Mama? आतां पळय 10 मिनिट्स जावन दिसता. हां. मीठ घेता तें पुरो हाँ. तांतुलें हांव उदक कांड दवरता हाँ. तांतुलें पక్కనే चड जाल्यार म्हणून हाँ. पळोवन घालया. Okay. हें आतां शीत घालें. आतां मी मसालो घालून जालो. आतां हें पळोवपाक ताजी कन्सिस्टन्सी कितली दाट जाली की पातळ जाली की म्हणून शिजून जाता चिके दाट जाता तें बटाटस न्हय मसालोय मस्त आसता ते देखून हांव लायक जाता. मागीर उज व्हड करुया खतखताय Very nice. Like smell. स्मेल येता पण आनी तें उदक आशिल्लें हांव पక్కనే घालना ते कन्सिस्टन्सी पड आता नी हे मसाला कुक जाल्यार जालें. जालें पळय. आनी आमगे टेस्ट समज की म्हणून पळयल्यार जालें मिठाचें. Okay. So yeah, where did you learn this recipe? आमगेले आमच्या फॅमिलीन करता राबतात ना दोन्ही साइड. दोन्ही सायड. So this is like authentic. असले ते अम्मा तांचें करता ते बापणा तांचें करता ते थंयची के उणें जाल्यार परबेक आनी करतात. Okay. मग्याक घसलत म्हळें पळय ते आमी आख्खो वर्शीक दीस करतात. भाजी तेंट जावं का नातल्यार चलता रे सकड मग्यांनी घोसाळ्यांक घालून घसलत ते घोसाळ्या घसलत फेमस तांतू. So म्हळ्यार आमगेलीची रेसिपी विंगड कोणी करपाची. GSBची. So this is, I can say this is traditional and authentic now. आता हांव पडना लावन सोडता. दाय तेतन पडन घालल्यार रेवाडणे एक खतखत आयल्यार रेवाडणे आमगेले जातना वगी वगी करून का. But ideally हे मसालो कुक जावपाक. वय कुक जाव का आतां तें कुक जाता सुमार वेळ जालो न्हू मागीर आमगेले पडन जाता तें जाता. तेल पडला न्हय रे दिसता दिसता करबेव घाल का घडे पटपट येता रे मस्त नाका सगळें घालें. One full sprig ना. इतलें पुरो म्हळ्यार थोडी न्हय रांदे करबेव मस्त पूण बळेव का म्हूण ना चड जाता कडेन. मसालो कुक करतना शाई अर्द वर लडना. अडना सुरवेक खतखत येताना कडे सांग करूं का सुरवे आमकां वेळ जाता न्हय बगी खतखत येवका न्हय तें आमकां धार म्हणून कसलें तें देखून सुरवे खतखत व्हड येयले मागीर कडे सांग करचें तें ताजीतलें शिता तें लायक फुडलें व्हड उजार करून काही करूं नजो. But ideally you should cook this masala for about 5 to 6 आमी गेले minutes. 5 to 8 मिनिट्स आसना पण जो मसालो जाल्यार 5 to 8 मिनिट्स म्हण सांगता हांव केन्ना तितलें शिजू का नारलो नारला सोय आसता पळय ती शिजू का. That will kill all the, I mean, kill म्हळ्यार that will counter all the spiciness. वय सगळें ओट करता तें. Right. Okay, पटपट कुक जालें. पळयता आतां मी पटपट राबली मागीर करबेव घालया चिके दूर करून घाला जिवो अशी काडी लागीं दवरली काडून जाता सगळें सुलभ करून घेवका लागीं लागीं कडेन दवरून घेवन जालें. आतां पळय हें जायतें ना तें देखून हें ऑफ करून आतां घालता ताजे ओटू एक खतखत आयल्या कांय जायना. पडना थोडे शिजो लायक जाता आमी गेले ना म्हणून पडना थोडे शिजो का म्हणून जालें रांदले जाली आनी उदक घालत नाका करेक्ट आसा निवतेर आनी दाट जाता. Immediately cover करूनच. I mean, ideally if you want to preserve the maximum flavor of the panna pada, you should close it immediately. कुडले करता घालता दांकिता हांव आतां शिजच्या सोडता थोडे वेळू म्हाका लायक जाता तें पण्ण शिजल्यार उपकार पडे आमी पण्णां शिजयता ती तशी ताका एक करून बळयता तेका आनी 1-2 मिनिटांनी ऑफ करया. शिजून सकट जालें मागीर टायम मागीर कैत जालें 7 to 8 मिनिट्स ऑफ करता. चिके 5 मिनिट संतूच्या सोडी तरी टेस्ट कशी आसा म्हणून पळय तुका नवे रांदे टेस्ट कशी आसा म्हणून सांग. Okay. Santuche means you have to keep it, let it rest for about 5 to 8 minutes. 5 minutes. Right. So that all the flavors melt together. Okay. All right, everybody. It's been about 5 minutes now. I am going to do the taste test. It's very, very hot.
Okay, so I'm just going to blow on it for a couple of seconds. This is awesome. Super jala basa. Very very tasty. Metti kothambari ani ಉಡ್ದದಾಳಿ ಪಂಡು ಮಸ್ತ್ ಲಾಗಿದಲ್ಲ super ruchi zala. And this is the first time I'm tasting this masala in like a rande. Food ammi chike sukke shakarte. Yeah, so this is the first time I'm tasting this masala in a rande, and it tastes absolutely amazing. You guys should definitely try it. It's highly recommended that you try it, right? So thank you for watching this video. I will see you in the next one.